कांयच ना. आनी हांव आसा तो पर्यंत MGP स्ट्रॉंग कशी जातली हें पळयतलो. कळ्ळें. हांवें आतां उलयलें न्ही, आमदार जालो म्हणून जालना. आमदाराच्या तोंडांतल्यान बरे शब्द आसपाक जाय, रिस्पेक्ट दिवपाक जाय. कितें प्रत्येकाक रिस्पेक्ट दिवप, फाल्यां सरपंचाक रिस्पेक्ट दिवप ना, पंचाक रिस्पेक्ट दिवप ना, हें बरोबर न्ही. हो म्हजो भावार्थ. आनी तांचें डिसिजन जाय. भारतीय जनता पक्षाच्या हातूंत हांव तुमकां स्टेटमेंट दिवंक शकना. तुमकां उद्देशून एक तेणी उल्लेख केल्लो, म्हणजे हें जाता आसतना पर्रीकरान जेन्ना ते सीख आसतना हें करता आसतना आपली तें सर्वश्रूत आसा. ते ओपोज बाय विजय सरदेसायान गेलो, रोहन खंवटेन गेलो, हें सगळ्यांक खबर आसा. सी हांवें मुख्यमंत्री जावप की ना हें लोकांनी ठरोवपाचें आनी म्हजें नशीब. कितें म्हाका कोण दुसरो सांगूं शकना. लोकांनी ठरयलें जाल्यार हांव जाता. सर कॅबिनेटान एकदां तुमचे कितें तरी जाल्ले वाद आनी मागीर म्हणलेले तुमचेर तेंचेर एक्शन घेवचें म्हणून जाली. मनोहर पर्रीकरान म्हाका सांगिल्लें योग्य हें घेतलां. त्या नंतर योग्य निर्णय जावना. तो निर्णय आतां जालो न्ही. ताचेर मातसो लेट जालो म्हणून पळय कितें आसता, मनीस जी कर्म करता पळय ती मुकची पडटा. त्या कर्माचें फळूय मेळटा आनी नासाडी मेळटा. हे कर्म करता थोड्यांचें फळ मेळटा, थोड्यांची नासाडी जाता. आमच्या महाभारतांत सुद्दां कर्म करा म्हणून सांगलां. कर्म कसलें आसता हें हांवें वार्ताहरांक किंवा मिडियाक सांगपाची गरज ना. कितें जो कर्म बरें करता तो सदांच फुडें वता. आनी जो कर्म कितें करता कितें ताचो अंत आसताच न्ही. सो MG पार्टी आतां प्रिवाळान जोरान काम करता. MG पार्टी ही जनमनशाची पार्टी आसा. प्रत्येक गांवांत आसा ती. फक्त तिका भितरल्यान उबक दिवपाक जाय ती वयर येवपाक. आनी ती फक्त प्रिवाळा पुरती मर्यादीत ना, ती होल गोंयांत आसा. दाबोळे सारके हातूंत आमकां 5,000 वोट. युती आसतना MGचें काम चालू उरता. MGचें काम चालूच आसा आनी लोक आमचें काम पळोवन आमचे कडेन कितें हांव भेदभाव करना. हांव बोरयेचो भुरगो आयलो, भेदभाव करना. आतां हांवें सांगलां काणकोणची 15 भुरगीं किंवा गवळी समाजाची वर्साक 3 भुरगीं नर्सी आमचे केपें मेळून 100 भुरगीं तांणी नर्सी आनी टिचर केले आनी तांकां जॉबूय मेळ्ळे. हो अभिमान आसा म्हाका. कित्याक ते कोणीय करून, म्हणजे सरपंचान करूं, पंचानी करूं, जिल्ला आमचो गणपतान करूं, राजेशान केल्या, तातूंत म्हाका हें ना. कारण ते आमच्या मार्फत तें काम घडलें. ती भुरगीं बरीं जालीं, तांकां योग्य स्थान मेळ्ळें आनी तांणी योग्य सेवा लोकांची केली.